Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे आभार मानपा खातीर आनी तेंच्यांनी आमच्या खातीर म्हणजे गोंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरा खातीर जें काम केलां त्या बद्दलची सगळी माहिती सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरांक दिवपा खातीर म्हणून आपयल्या. आमच्या मुखार उबें रावलें एक व्हडलें संकट माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर सावंत हेंच्यांनी पयस केलां. ह्या बद्दल गोंयांत रजिस्टर आसल्या सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या वतीन हांव तेंचे जाहीर आभार मानता. सरकार जी कॉन्ट्रॅक्टराची नोंदणी म्हणजे रजिस्ट्रेशन करता किंवा आमी साद्या भाशेन ताका लायसन दिता म्हणटा, तें लायसन दिवपा खातीर नियम आसतात, तांकां एनलिस्टमेंट रुल्स अशें म्हणटात. खूब वर्सां पासून कॉन्ट्रॅक्टरांची अशी मागणी आसली की कॉन्ट्रॅक्टराचें टेंडरींग लिमीट आसा तें सरकारान वाडोवन दिवचें, कारण 2004 ह्या वर्सा पासून अजून मेरेन तें वाडोवंक नासलें. कामाची किंमत खूब वाडली पूण तें टेंडरींग लिमीट कांय वाडोवंक नासलें. तर सरकारान ही आमची मागणी मान्य करून नवीन रुल्स म्हणजे नवीन कायदे म्हणजे जाका rules of enlistment of contractors in Goa PWD and WRD 2020 हे नवीन नियम लागू करून हे टेंडरींग लिमीट वाडयले. जाल्यार गोंयांत परिस्थिती अशी आसा, गोंयांत ल्हान स्टेट आसल्या कारणान गोंयांत इतल्या प्रमाणान यंत्र सामुग्री विकती घेवप आनी इतले इंजिनियर एम्प्लॉय करप हें आमच्या सारकिल्या बारीक कॉन्ट्रॅक्टरांक, गोंयांत सगळे कॉन्ट्रॅक्टर बाकीच्या स्टेटीच्या तुलनेन बारीक आसात, तांकां शक्य नासलें. आतां लायसनां कॅन्सल जाता, रद्द जाता अशी परिस्थिती जाली. आनी हें जर जाल्लें जाल्यार मागीर शेजारच्या राज्यांतल्यान एक दोन व्हडल्यो कंपनी येवपाच्यो आनी आमी जे 250-300 कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेंची सगळीं कामां तांकांच वचपाचीं.